Welcome back to Ingwa News. The Korgaon Panchayat Mandal has expressed anger over the repeated changes in the dates for the Sarpanch election by the Directorate of Panchayats, with 3 different dates announced so far. They now demand that the July 7 date be final, warning of street protest if changed again. In a press conference, the Mandal alleged the involvement of MLA Arlekar in the delay. आम्ही पळोवपाक गेल्यार जाल्यार आमी म्हणटा की गोंयान हे बीजेपी सरकार आसा आनी आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत हो बीजेपीचो आमचो चीफ मिनिस्टर आसा आनी आमी पंचायतूय म्हणून आमची काय भायली म्हणून डिक्लेअर करून आमची पंचायतूय ही बीजेपीचीच आसा. तो जेन्ना आमी बीजेपीन आसून जर आमच्या वांगडा ह्यो वेव्हार जाता तो आमी चिंत्ता की जो बाबडो बीजेपीच्या ओपोजिशनान आसतलो तेका ते कशें कितें हँडल करता आसतले. तो आमी ह्या सरकारा कडेन मागता की आमकां आमचें काम करपाचें आसा. आमी जी निवडून येयल्लेली आसा आमी हांगा ह्या पंचायतीन प्रत्येक जाणा आपल्या स्वबळाचेर निवडून येयल्लेली आसा आनी आमी काम करून येयल्लेली आसा. गेले 2 म्हयने जाले हे जे चलता ते आमी मान्य करून घेवची ना. ह्यो गोश्टी खऱ्योच पळोवपाक गेल्यार मोठ्यो आसा. बारीक विशय तारख्यो बदलता म्हणून उगी रावची ना. जी फुडली पंचायत जी 2 वर्सां उरल्या ती सुरळीत पार करतली. अशें न्हू की तो काम करचो ना. वो काम करपाकूच पंचायतीन येयलेली आसा आनी ते कामाकच आमी प्राधान्य दितली आनी हे काम घडोवपाक जाय जाल्यार आमकां स्टेबल म्हणटा तसो सरपंच जाव. तो आमी मागता सीएम सरा कडेन मागता DOPकूय सांगला आमी लेटर दिला त्या पद्दतीन की आमच्यो ह्यो तारख्यो हलोवपाच्यो न्हू आनी ह्यो तारख्यो एक स्टेबल रावपाचे. फक्त इतकेंच सांगपाक सोदता ह्या मिडियाच्या माध्यमातून प्रत्येक ऑफिसरान खंयच्याच तरी माणसाचो खंयच्याच तरी राजकीय नेत्यांचो ताटा पोंदचे मानर जावपाचें न्हय. इतलेंच म्हाका सांगपाचें आसा. कारण कसो तेंच्यांनी आपापले कार्य आपापले ज्यो जायो न्याय आतां कोरगांव पंचायत ही खंय तरी बारीकशी पंचायत न्हय. सबंद गोंयान पळोवपाक गेले जाल्यार एक मोठी पंचायत मोठे नामान आनी मोठ्या लोक हस्तीन ही बगल्या जाता. त्या नजरेन बगल्या कारण कोरगांव पंचायत ह्या आधाराचेर चलता की खंयचोय तरी राजकीय खळबळ जातली किंवा राजकीय खंय तरी बदलाव येतलो तर कोरगांव पंचायतीचेर सगळ्यांची निगा आनी सगळ्यांची निगराणी आसता. कारण थंयसून पयलीं कोरगांव पंचायत काय म्हणटा कोरगांव पंचायतीर काय चल्ला हेचेर सगळ्यांचो केंद्रबिंदू आसता. त्याच्या खातीर सांगपाचें इतकोच म्हाजो मोटीव आनी इतकोच मुद्दो आसा की हे मदले जे कटपुतलीचो जो खेळ चालू आसा ह्यो सद्या तेचो बंद करपाचो आनी एकच आमी काल आमी एक लेटर दिल्लें आसा. समजा यदा कदाची ही 7/7ची तारीख दवरलेली आसा ह्यो समज खंय तरी परत फ्लक्च्युएट जाता परत फुडें वयता तर आमकां खंय तरी प्रोटेस्ट नाल्यार आनी खंय तरी करपा खातीर रस्त्यार देंवचे पडटले. हे तांकां बारीकशी आमी शिटकावन दिता आनी आमी काल लेटर दिवन सुद्दां आयिल्ले आसा DOP कडेन. ताका हेच सांगलें जाता की ही मातशें रिक्वेस्ट तुका की आनी हेच्या फुडें तूं चेंज करूं नाका डेट.